तांच्या झाडार एक जिवाणें आसा. खंय आसा जिवाणें? ती शिल्ली मरे कुणाल. शिल्ली? ती जिवाण्या भशेनूच दिसता मगे. हय, तांचो दोगांचो रंग सारकोच, पूण शिल्ली ल्हान आसता आनी तिका पांय आसतात. आनी आई आई, ती पळय व्हडली शिल्ली. खंय आसा व्हडली शिल्ली? अरे तो शेड्डो, ताच्या तकलेर पळय तोपी आसा. आमच्या घरान वणटेर आसता ती हाजेच भशेन दिसता न्ही गे. तिका पाल म्हणटात कुणाल. ती रंगान धवशी आसता आनी तिचे तकलेर तोपी आसना. म्हणजे हे जीव सगळे वेगवेगळे तर? हय, ते सगळे वेगवेगळे. पाल, शिल्ली, शेड्डो, तांचो रंगूय वेगवेगळो आसता. आनी कितें खातात गे ते? बारीक बारीक मुस्कां, मूस, किडे, तांची तांतयां आनी जळारां हे सगळे खातात. म्हणजे आई, हे आमचें घर निवळ दवरपाक मदत करतात तर? आनी शिल्ल्यो, शेड्डे हे आमचे भोंवतण निवळ दवरतात. तर आई, हे सगळे आमचे इश्ट. हय कुणाल, सगळे आमचे इश्ट.